Yeah. Oh yeah, there is any dengue cases you have like that. We have seen that a lot of dengue cases are coming in with their platelet counts as they drop the last. The third drop the result of bleeding is the time you have the first. So, अशक्त सीरियस केसीस आसले आपको आमकां तांकां फुडले मडगांव नाले मेडिकल कॉलेजीन धाडचें पडटा आनी आमची तयारी आसा की तांकां आमी एक आमचो दुसरो वॉर्ड आसा तो आनी जे आसा आमचे स्टाफ आसा तांकांच यूज करून इन दॅट सेम लिमिटेशन्स वी वॉन्ट टू एडमीट डॅम आवर डॉक्टर्स आर गोईंग आवट ऑफ वे जरी आमची संख्या कमी आसली तरी तांकां एडमीट करून पुरेशी काळजी घेवची आनी एडमीट करून बरें जावन तांकां घरा धाडपाचें अशें आमचें हें आसा प्लॅन आसा हाडल्यान आमचे मुरगांवचे आनी अख्खे गोंयचे लोक आमचे खूब आमकां सोडून गेले खूब वायट दिसता की आमकां ते सोडून गेले त्याच प्रमाणे आतां डेंग्यूचे कोरोनाचे केसी देंवले आनी डेंग्यूचे केसी वाडपाक लागल्यो सो हांव मागता लोकां कडेन की डेंग्यूचे आमी सिरियसनेस घेवपाक जाय बॅरलां बिरलां कितें ती बरे भशेन धांपून दवरची आनी घरचे भायर बेश्टे उदक साठोवन दवरचें न्ही आनी हांव आमच्या हेचे कडेन मागता हेल्थ ऑफिसर आमच्या हेल्थ ऑफिसराक आपोवन तेजे कडसून आपोवन बऱ्या पैकी मेडिसीन अवेलेबल केल्ले आसा आनी सगळ्या वॉर्डान आमी बऱ्या पैकी फॉगींग करतले आनी सॅनिटायझींग आमचें जाल्लें आसता सॅनिटायझींग केलां पूण फॉगींग करतले आमी शेअर पसंत आमचे बरे इनिशिएटिव्ह घेतले डेंग्यू ह्या आयच्या ह्या महामारीच्या काळांत कोरोनाचो संकट तसोच आयज आमच्या शहरात डेंग्यूचो महासंकट निर्माण जायत येता विसा भोवतेक शेजारच्या वॉर्डानू डेंग्यूचे आउटब्रेक जाल्लेले आहा आमचे 23 वॉर्डानू काही केसी डिटॅक्ट जाल्लेले आहा सो हेल्थ ऑफिसरान 2-3 फावटी फॉगींग केलेली आहा ज्या ज्या इफेक्टेड एरिया आसा जे इफेक्टेड लोक रावतात त्याच्या घरा पासून त्यांनी फॉगींग सराउंडींग एरिया केलेले आहा ना म्हणून हांव एप्रिशिएशन करपाची गजल आहा पूण तशेंच ही आउटब्रेक आतां महामारी ही डेंग्यूची संकट वाडपाक जायना हे साठी आतां हेल्थ ऑफिसरान आनी इतर ऑथॉरिटीजनी हेचेर दखल घेवची आनी म्हाका जाल्यार दिसता की प्रत्येक वॉर्डांनी फूल स्विंग हे फॉगींग फ्युमिगेशन करपाची तितलीच गरज आहा कारण खंय तरी ब्रिडींग वाडचें न्हू म्हणून आयज मॉस्किटो फिमेल ब्रिडींग मॉस्किटो वाडोवन खंय तरी डेंग्यूची भंय आसता आनी हेचेर लोकांनी हेंचेर जतनायकाय घेवपाची गरज आहा आपले साठवले उदीक जे खळ्याच्या भायर दाराच्या भायर दवरल्या ते तेंच्यानी धांपून दवरचे नाल्यार 8-8 दिसांनी ते उदक चेंज करचे तशी ही आपले कडेन जतनायगिरी घेवपाची आपले कडेन क्वॉलिटी आसपाक जाय तेका डेंग्यू आपूण थांबोवंक शकता प्रत्येक फावटी सरकार रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी ऑथॉरिटीज रिस्पॉन्सिबिलिटी नासता काही गोश्टी आपुणूय रिस्पॉन्सिबिलिटी पर्सनली घेवपाची आसता तेन्ना डेंग्यूची ही महामारी आमी रोखूंक शकता फ्युमिगेशन इज अ सेकेंडरी पार्ट ते आमी रिक्वेस्ट केलेले सीपीन तेजेर आन्सर दिला की आमी करतले तशें हेल्थ ऑफिसर आनी इतर वर्ग हेचेर काम करता आनी फ्युमिगेशन जबरदस्ती जातले सगळे वॉर्डान जातले